सदांच मरता ताका कोण रडटा अशी परिस्थिती सध्या म्हापशेची जाल्या. म्हापसा बस स्टँडाक साबार समस्यांनी घाल्लो रेवाडो जगजाहीर आसा, पूण परिस्थितीत मात बदल जाल्लो दिश्टी पडना. खूब तेंपासावन बोवाळ जाले उपरांत कांय दिसा आदींच म्हापसा बस स्टँडाचो रस्तो सुटसुटीत जाल्लो खरो, पूण आतां परत एंट्रन्सा कडेन एक व्हडलें फोंडकूल पडलां. तशेंच स्लॅबाचे कुडके कोसळटात. आतां हो पुराय बस स्टँडूच पडपाची वाट पळयली वता काय कितें असो प्रश्न उप्रासपाक लागला. सध्या आमी आसा म्हापशेच्या कदंबा बस स्टँडाचेर आनी म्हापशेच्या कदंबा बस स्टँडाची परिस्थिती आसा ती सध्या बरीच पिड्ड्यार आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा कदंबा हे व्हडलें महामंडळ. कितलेशेच फावटी हांगा सगळ्या संबंधीत यंत्रणेची इन्स्पेक्शनां सुद्धा जाली, पूण तरी आसतना सुद्धा अजून लेगीत जी सुदारणा बस स्टँडाची जावपाक जाय ती अजून सुद्धा जाल्ली ना. कांय दिसा फाटीं हांगासर आमी पळोवपाक शकताले की हांगासरले रस्ते जे आशिल्ले बरेच पिड्ड्यार आशिल्ले. हालींच हांगासरल्या रस्त्याचें डांबरीकरण जालें, खूब बरी गजाल. पूण जेन्ना आमी एंट्रन्साक जर आतां पळयशात जाल्यार हांगा मदींच बरोच मोठो खणो पडलेलो आसा आनी ज्यो बसी जेन्ना एंटर जाता जावं टू व्हिलरी एंटर जाता तांकां बरोच त्रास सोंसचो पडटा. तशेंच जेन्ना आमी ह्या बस स्टँडाचेर वयता जे लोकल्स आमचे येरादारी करतात बसीन तांच्या खातीर हांगा बांकडे घातिल्ले आसा ते सुद्धा प्रॉपर मेंटेन ना. सो मागता ऑथॉरिटीजां कडेन की जाता तितल्या बेगीन ह्या बस स्टँडाची सुदारणाय करपाची गरज आसा. जेन्ना आमी ओवरऑल जेन्ना बस स्टँडा विशीं जर उलोवपाक गेल्यार आमी पळोवपाक शकता जे वॉल्स जे वयले कपचे जे आसा जमनीर पडटा आनी खंय तरी ओवरऑल हो बस स्टँड जो आसा खंय तरी कोसळपाच्या मार्गार आसा. व्हडली खंयची घटना घडच्या पयलीं मागता ऑथॉरिटीजां कडेन की जाता तितले बेगीन हो जो आमचो म्हापशेचो फामाद कदंबा बस स्टँड आसा हो खंय तरी आयज मेंटेन करपाची गरज आसा. कारण आमी हांगा वयता थंय पळयतात जाल्यार बस स्टँडाचे भितर आमी पळोवपाक शकता गुटखा खावन ह्या भिंतीचेर थुकलेले सुद्धा आमकां पळोवपाक मेळटा. तशेंच मायग्रंट सुद्धा हांगा दनपारच्या वेळार जावं रातच्या वेळार पिवपाक बसता. सो ऑथॉरिटीजां कडेन मागता की म्हापशेच्या फामाद बस स्टँडाची खंय तरी आयज दखल घेवन तो मेंटेन करपाची अत्यंत गरज आसा. म्हापशेच्या कदंबा बस स्टँडाची अवतिकाय जाल्या. कितलींशींच वर्सां आश्वासनां दिवन दिवन अजुनूय कसलेंच उदरगतीचें काम जावंक ना. म्हापशेचो कदंबा बस स्टँड सारको व्यस्त आसता. हाचेर खोलायेन पळोवणी आनी चर्चा करून लेगीत म्हापसा उदरगतीची चिन्नां मात दिसनात. गोवा 365 इतल्या फावटी न्यूज केल्या. आतां लोक लेगीत कमेंट करपाक लागल्यात. म्हापसाक कांयच बदल जावचो ना, म्हापसा जैसे थेच उरतलें. हीच ती सरकाराची उदरगत काय वेंचणुके पयलीं तरी दोळ्यार पानां पुशिल्ले भशेन प्रश्न जाग्यार पडटले? वेळच सांगतलो. गोवा 365 खातीर नितिक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी भक्ती पै बाळगी.